भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Psalm chapter 91 verse 7 सकाळीच्या वेळार हे उतार आज आमकां म्हणटा. मोगाचेनो ह्या सकाळीचो वेळ देवाक अर्घा दिवचो जावन आसा. देवा स्तुती करचो वेळ जावन आसा. कित्याक परत आमकां उसवाड पळोवंक ताणें फावो केला. आमकां राखून व्हेला आनी आमकां सांबाळून व्हेला. सगळी रात बरी न्हीद ताणें आमकां फावो केला. ताच्या हातांत ताणें आमकां दवरला. त्या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घा दिवया. ताका आमी दिनवासया. ताका आमी होगळसया. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घा दिता. सगळी रात तुवें आमकां सांबाळलाय. सगळी रात तुवें आमकां सांबाळून व्हेलाय. परत उसवाड पळोवंक तुवें आमकां फावो केलाय. तुज्या अगणीत मोगा खातीर सासणीक मोगा खातीर तुज्या मीत मेरणांतल्या मोगा खातीर आमी तुका अर्घा दिता बापा. बापा हर एका दिसा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्रात्म्या उदेशी आमकां नवें जिवीत तूं दिवन आसाय बापा. आनी आमच्या आदाराक तूं पावून आसाय बापा. सगळ्या वायटांतलो तूं आमकां राखून आसाय आनी सांबाळून आसाय बापा. बापा आमी तुका अर्घा दिवंक विसरला रे. तूं हर एक दिसा तुजी काकूत आनी तुजी कृपा तुजी दयाळ दिश्ट आमच्या लावूनच आसाय बापा. त्या खातीर काळजांत हांव ह्या सकाळीच्या वेळार तुका आमी अर्घा दिता. वाकणटा दिनवासता तूं आमचो विस्वासी दयाळ आनी मोगाळ जावन आसाय बापा. बापा हर एक दिसा आमकां सोडचो नाय आनी जाणचो नाय म्हणून ते बासयले बापा. त्या तुज्या विचित्र मोगा खातीर आज आमी अर्घा दिता. वाकणटा दिनवासता होगळसिता. एक घडी आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. सकाळीच्या वेळार ताची दैवीक सकत आमच्या जिवितान वाळून येवं दिया वळा. सकाळीची आमची काळजां मोनां दैवीक सत्यान बरोवन दी. एक उसवाड आमच्या जिवितान एक सकत आमच्या जिवितान वाळून येवं दिया वळा. हे येशू तुज्या आत्म्यान आमकां बोर. तुज्या आत्म्यान आमकां बोर. तुज्या आत्म्यान आमकां बोर. तुज्या आत्म्यान आमकां बोर. तुज्या आत्म्यान आमकां बोर आयच्या दिसा आमची सगळी अस्कत काय
आमची आळसाय, जावं आमची गिराराय, जावं आमची भेसळाय, जावं आमची उण्यापण, जावं आमची पिडा. सकाळीच्या उठोंक जायना म्हणल्या परिस्थितीन आमी आसा. सकाळच्या वेळार एक खंत आमच्या जिवितान भितर सरला जावं. हे जेजू आयचो दीस चलोन व्हरूं तुवें आमकां आदार दिवचे. कोणाची कोर्टान केस आसा जावं आज प्रत्येक तरान आज कोण एडमिट केला, कोणाचे टेस्ट आसा, कोणाचे ऑपरेशन आसा, कोणाचे इंटरव्यू आसा, कोणाची विसा आसा, बेसी पावचर आसा. सगळ्या दिसा जायती रटावळ, जायती समस्या, जायते उण्यापण, जायते अस्कत काय सगळो दीस आज चलो म्हज्यान जायना. सोम्या धाड तुज्या पवित्र आत्म्या, त्या पवित्र आत्म्या आधाराद्वारे, पवित्र आत्म्याच्या आधाराद्वारे, दैवी सत्यद्वारे आयसो दीस चलोन व्हरूं म्हाका तूं करपा लाभय, बोडला पळय, सकतला पळय, म्हज्यान जायना. जेजू तूं म्हज्या सांगाता येवंक जाय, तुवें रावोंक जाय, तुवें रावोंक जाय. सगळ्या आमच्या जेजूच्या हातान दिव्या वेळा सकाळच्या वेळार देवाचें उतर आयकत आसतना ह्या वेळा सगळ्या आमी जिवी सुमेच्या हातान दिव्या. सगळो दीस चलोन व्हरूंक तो जेजू म्हज्या सांगाता रावूं दी, म्हज्या लागीं रावूं दी. त्या जेजूक इनवायट करया वेळा, त्या जेजूक सांगया वेळा. सोम्या आमी कोणा सरशीण वयचे, कोणा लागीं आदार मागचे, कोणा लागीं उपकार मागचे. तुज्या लागीं आसा उतरां ती सासणी जिविताची, सासणी जिविताची. ह्या सकाळीच्या वेळार तुजी सकत आमची जिवितां वळोवन दी, तुजी दैवी सकत आमची जिवितां वळोवन दी, तुजी दैवी पदवी आमकां स्पर्श करून द्या वेळा. सगळ्या वायट हातावन, सगळ्या भानगडीतावन आमकां सुटका, सुटका, चडवण प्राप्त कर सोम्या, प्राप्त कर सोम्या, प्राप्त कर सोम्या. म्हणया वेळा देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजेर देवून ये, देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हाका चलोन व्हर, देवाच्या पवित्र आत्म्या आयचो दीस म्हज्यान मुखार सोन व्हरूंक जायना. हांव वस्कर जावन आसा. देवाच्या पवित्र आत्म्या म्हजे देवने म्हणून ह्या गायनाद्वारे सगळी भक्तीपणान, विश्वासान, पवित्र आत्म्याचो आदार घेवन आयचो दीस आमी मुंदर व्हरता आसतना खंयचेच वायट तुजेर आयल्यार तो वायट तुजे जैत व्हरचें ना. खंयची वायट सांगली तुजेर पडोंक आज तुजेर जैत व्हरूंक ट्राय केला रे, ती जैत व्हरूंक शकची ना. कित्याक देवाचो बळवंत आत्मो तुजे भितर काम करना आसा. मात्र न्ही, दैवीक बळवंत आत्मो आज तुका शिकयता, आज तुका आदार दिता, आज तुजेर उलयता. मात्र न्ही, वायटा पाठ करूंक तूं कृपा आनी बळ लभयता. सगळी सांगाता म्हणया वेळा देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवोन ये, देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे तुझ्या दैवी सत्य सडकल्या भरायच्या दिवसा आमची अस्कत काय, आमची मुळ्यापण, आमची इराय भयस्कर सुम्या आमचे सोमी तुका आधार देऊ दे, सोमी तुका आधारा पावून दे. जांफर कच्च्या अवघड घरच्या असणारी तो जिवितात तावन तो जीव राखून करू दे. सगळ्या सांगण्यात समस्या भानगडीत बंदरात निरारायत बेसरायत दैवी सगळं तुका स्पर्श करू दे आणि ते सगळं तुका त्यांना फाईट करू द्या. मला भिया नका, जेजू तुझ्या संगात आसा. अरे टेस्टाच्या मध्ये जेजू तुझ्या संगात आसा, डायलिसिस जेजू तुझ्या संगात आसा, प्रत्येक केमोथेरपी जेजू तुझ्या संगात आसा. तुझ्या टेस्टाचा रिपोर्ट आज येऊच्या आसा, भिया नसा. आज जाफरो डॉक्टर कॅन्सर डाऊट करून जाफरो तो भिया नका. या
सकाळच्या वेळा तुझे काळे सुस्त जंतूच्या त्या समाप्त कर तू जीवी जेजूती जंतूच्या अमोलिक रगत तुझ्या वळण देवळा रगत व सुटका जोडतो देवळा संध्या भानगडीनं सुटका प्राप्त जाऊ देवळा जंतूच्या रक्तात व सुटका जंतूच्या भगवत रक्तात व सुटका जंतूच्या भगवत रक्तात व सुटका जंतूच्या भगवत रक्तात व सुटका आशीर्वाद भस्म वळण देवळा सगळं तुझ्या वाळून येते असा वळा सगळी तुझी इरार आहे कालवारच्या कुर्साच्या मला पडून पडते असा वळा तू फ्री जाऊन असाय तुझ्या भितर बळवंत आत्मा आज वावर करते असा तुझ्या भितर दैविक सत्य आत्मा आज काम करते असा दैवी पदवी तुझी भितर वाळून येते असा सकाळचा वेळ एक आशीर्वाद असो हे बेसव असो तू पळणार वेते असाय कामाक वयताना मागण्या गाणं ऐकते असाय जाफरो काम करताना घरा भितर त्या मागण्या ऐकते असाय वळा हे दैविक सगळं तुका स्पर्श करू देवा स्पर्श करू दे स्पर्श करू दे स्पर्श करू दे स्पर्श करू दे बघा जनो देश समजो जाऊ दे एक आशीर्वाद असो बेसव असो आणि कृपे असो पवित्र आत्मा तुका आज आधार देऊन पवित्र आत्मा तू सोलून वरतलो जावं फुरो तू उजव्याक वेचर आसा तेकी तेकी अवघड घडचेर आसा पवित्र आत्मा तुका दाव्या कुशींतल्यान व्हरून अनेक वाटेरून पावयतलो त्या खातीर आज सगळे तुमची जिबी सकाळच्या वेळार बापा पुता पवित्र आत्म्या अर्घा दिया ताका स्तुती करा ताका वाखाणया सगळे म्हज्या सांगाता म्हणा कीर्तन 90:1:7 सगळे म्हज्या सांगाता म्हणा तुझे कुशीन 1000 जण मरण पडतेत तुझे कुशीन 1000 जण मरण पडतेत तुझ्या कुशीन 1000 जण मरण पडतेत तुझे कुशीन 1000 जण मरण पडतेत आणि तुझ्या उजव्याक 10,000 आणि तुझ्या उजव्याक 10,000 आणि तुझ्या उजव्याक 10,000 आणि तुझ्या उजव्याक 10,000 तरी तुझे सरशीन कसलेच वाईट पावचे ना तरी तुझे सरशीन कसलेच वाईट तरी तुझे सरशीन कसलेच वाईट पावचे ना तरी तुझे सरशीन कसलेच वाईट तरी तुझे सरशीन कसलेच वाईट पावचे ना तरी तुझे सरशीन कसलेच वाईट पावचे ना 91:1 जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयात रावता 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 आणि सर पदवीधराच्या सावळेत वस्ती करता आणि सर पदवीधराच्या सावळेत वस्ती आणि करता सर पदवीधराच्या सावळेत वस्ती करता आणि सर पदवीधराच्या सावळेत वस्ती तो करता सर्वेस्परा म्हणता तो सर्वेस्परा तू म्हजो आसरो तू म्हजो तू आसरो म्हजो आसरो तू म्हजो आसरो तू म्हजो आसरो तू म्हजो आणि आसरो म्हजे कोटे आणि म्हजे तू कोटे म्हजो देव तू म्हजो तू देव म्हजो देव तू म्हजो तू देव म्हजो देव तू म्हजो तुझेर देव दवरता म्हजो विश्वास तुझे दवरता म्हजो विश्वास तुझेर दवरता म्हजो विश्वास तुझे दवरता म्हजो विश्वास तुझेर दवरता म्हजो विश्वास तुझे दवरता म्हजो विश्वास तुझेर दवरता म्हजो विश्वास तुझे दवरता म्हजो विश्वास सगळे म्हणया तुझेर दवरता म्हजो विश्वास म्हणया तुझे दवरता म्हजो विश्वास ह्या सकाळच्या वेळार सुमया तुझे दवरता म्हजो विश्वास सगळो दीस आसोलन व्हरता आसतना तुझे दवरता म्हजो म्हज्या विश्वास इंटरव्यूच्या वेळार तुझे दवरता म्हजो म्हज्या मेडिकल विश्वास टेस्टच्या वेळार तुझे दवरता म्हजो विश्वास रिपोर्ट येवच्या ह्या वेळार तुझे दवरता म्हजो विश्वास म्हज्या अस्कतकायच्या वेळार तुझे दवरता म्हजो म्हज्या विश्वास अनवारा आणि खंत बेजार आयिल्ल्या वेळार तुझे दवरता म्हजो विश्वास पिडेची सकत म्हजे जैत वेल्ल्या वेळार तुझे दवरता म्हजो विश्वास टेस्टाची मोडा म्हजे जैत वेल्ल्या वेळार तुझे दवरता म्हजो विश्वास म्हजे नाव पाड करू चिंतल्या वेळार तुझे दवरता म्हजो विश्वास म्हाका कॅन्टलाच्या जणकल्याच्या समाज हातांत हांव तुझे दवरता म्हजो विश्वास म्हज्या मोगाच्या न्हू आयच्या दिसा आमचो विश्वास आमच्या सुमयाचे दवरया आमचो सुमी ह्या सकाळच्या वेळार सगळो दीस आमकां चलोन व्हरूंक
एकलो मात्र आदार दिता. त्या खातीर म्हणटा की आमकां देवाचे उतार खरेंच तूं तुज्या दोळ्यांनी पळयतलोय नश्ट्या मनशांक कसुरी मसुरी फावो जाता म्हूण देखतलोय. कित्याक सर्वेस्पर तुजो आसरो, तुजो आसरो. आज तुजो आसरो जावन आसलो तो सोमी तुका राखून व्हरता आनी तुका सांबाळून व्हरता. सगळो दीस एनॉयटिंगांत राव, एनॉयटिंगांत राव. कितें कितें चिंतून डिस्टर्ब जावन जावं खंयचे एटॅचमेंट आसा थंय आज सोमार. आज पेकोणेचो दीस जावन आसा. आज विशेष ती दनपारां पेकोणेच्या आराधनांत पेकोणे खातीर आमी मागता. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर आज कितेंय तुजे भितर आसा जाल्यार पेकोणे खातीर मागूंक जाय. इन्नर वुड्स त्या खातीर म्हज्या थोड्या फावटी अचानक म्हळ्यार आमी त्याच सुवातेर वचूंक पडटा. आमी सोडीचे म्हूण चिंता, आमी भायरेचे म्हूण चिंता. आमच्या मोतीच्या अस्कतकाये द्वारे आज खंयचेय बंदकणी सांपडल्या द्वारे आमी देवाच्या मोग ट्विस्ट करता, ट्विस्ट करता. म्हळ्यार कंटिन्यू देवाच्या मोगान बुडोवन आमचे भितरले पेकोवणेक आमी अनुभव करूंचे बदलाक थोड्या फावटी इल्लेशे डायवर्ट करता मन. जावं फुरो थोडे जोक्स पळयते रावचे, पळयते रावचे, पळयते रावचे, तातूंच बुडोवन रावचे. कित्याक म्हळ्यार ते एनॉयटिंगांतल्यान भायर वचून देव सर आनीक आमकां प्रेरणा दिता. त्या खातीर आज मागूंक जाय आमी हे 7 दिसां जाता जाल्यार प्राचित करा, डिवायन मर्सी रोजरी करा, प्रत्येर्साचो जाता जाल्यार तेर्स करा जाता तितले. कित्याक म्हळ्यार कितें सांगली आमच्या भितर आसा आनी क्विकली आमी त्या सुवातेर वचून पडटा. दनपाराच्या वेळार ह्या 7 दिसां आमी ह्या विशयान नियाळकन आनी मागया. म्हज्या मोगाच्या न्हू प्रत्येक तरान आयचे उतार जर सिराक चॅप्टर 33 वर्स 1, सिराक चॅप्टर 33 वर्स 1 आमकां अपुर्बायेचे उतार आमकां अशें म्हणटा. जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता ताचेर कसलेंच वायट येवचें ना. तो कश्टान पडत जाल्यारय ताका सुटका मेळटली. एकडे म्हजे सांगता वाचा, तुमी वाचा सिराक चॅप्टर 33 वर्स 1 सगळे म्हजे सांगता म्हणा. जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता, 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 जो सर्वेस्पराची भिरांत ताचेर धरता, कसलेंच वायट येवचें ना. ताचेर कसलेंच वायट येवचें ना. ताचेर कसलेंच वायट येवचें ना. ताचेर कसलेंच वायट येवचें ना. तो कश्टान पडत जाल्यारय तो कश्टान पडत ताका जाल्यार सुटका मेळटली. ताका सुटका मेळटली. ताका सुटका मेळटली. ताका सुटका तो मेळटली. कश्टान पडत जाल्यारय तो कश्टान पडत ताका जाल्यार सुटका मेळटली. ताका सुटका मेळटली. पळय म्हणजे डॅनियल चॅप्टर 14 वर्स 31 आमी जायते फावटी वाचला ते उतार. अजून एक घडी आमी पळया. उतार अशें म्हणटा की ताणें दानियेलाक सिंहाच्या दोलेंत उडयलो आनी तो तांतो 7 दीस 7 सिंहासनांत आसलो. कोण? दानियल. म्हज्या मोगाचे न्हू दानियेलाच्या जिवितान कश्ट आयले. कश्ट जैत वेले गे आमच्या जिवितान कश्ट येना म्हूण न्ही. एवरी डे आमच्या जिवितान कश्ट आसत. द वर्ड उतार आमकां अशें म्हणटा की उतराचेर पातयेणी दवरूंक जाय, उतराचेर बळवंत रावूंक जाय. उतार आमकां जिवीत दिता, उतार आमकां आदार दिता, उतार आमकां सकत दिता. म्हज्या उतार अशें म्हणटा की पळया जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता. कोणें भिरांत धरली? दानियेलान. प्रत्येक तरां सर्वेस्पराचेर विस्वासून रावलो दानियल. म्हज्या मोगाचे न्हू डॅनियल चॅप्टर 1 वर्स 8 आमी वाचया. डॅनियल चॅप्टर 1 वर्स 8 आमकां अशें म्हणटा की पूण आपूण रायाचें जेवण जेवन आनी दाका सोरो पिवन आपणा भ्रश्टोंचो ना म्हूण दानियेलान निश्चय केल्लो. परतून म्हणटा एकडे वाचया आमी डॅनियल चॅप्टर 1 वर्स 8. पूण आपूण रायाचे जेवण पूण जेवना आपूण रायाचें जेवण जेवचो ना आनी दाका सोरो आनी पिवना दाका सोरो पिवचो ना म्हणून आपणाक भ्रष्टोंचो ना आपणाक म्हणून भ्रश्टोंचो ना म्हणून दानियेलान निश्चय केलो. दानियेलान निश्चय केल्लो. दानियल निश्चय केल्लो. हांगा म्हणटा की जो सर्वेस्पराची भिरांत धरता, सर्वेस्पराची भिरांत तुजी येताय, सर्वेस्पर तुज्या आदाराक आसता म्हूण तुका कळीत आसा. त्या भिरांत तुजी येते एक होलीनेस जिवीत, हे पवित्रपणाचें जिवीत, पवित्रपणाचें जिविता इनाम आसा. होलीनेसाक इनाम आसा. हर एक सांतांनी पवित्रपणाचें जिवीत जियेलें. म्हज्या मोगाचे न्हू देवान तांकां सोण घाले गी, जैताचो मुकुट तांकां दिवं ना गी. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या दाळा तूं पवित्रपणान जियेते. पवित्र आत्मो तुका लीड करता आनी गायड करून व्हरता.
केन्ना तूं पवित्रपणान जियेते पवित्र आत्मा तुका हर एक दिसा आदारा पावतलो आनी पवित्र तुका शिकयता तुज्या भुरग्यांक तो फसोवंक दिवचो ना जाफरो तुज्या घोवाक तो फसोवंक दिवचो ना तुज्या बायलेक तो फसोवंक दिवचो ना कितलेय तूं दुबाव कर जर तूं पवित्रपणान जिवन आसाय एक स्त्री तूं पवित्रपणान जिवन आसाय भाग्यवानपणान जिवन आसाय आज प्रमोद देवाच्या सावळेंत तूं जिवन आसाय जाफरो दादलो म्हज्या मोगाच्या न्हू आज तुजी बायल तुजो घोव तुजी भुरगीं खंय फसोन पडची ना कित्याक देवाचो आत्मो देवाची दैवी सकत तुमकां सगळ्या कुटुंबाक आरोवन धरता म्हज्या मोगाच्या न्हू पळया दानियेलाची जिवितांत दानियल श्रद्धा मेशक अबेदनगो हे पवित्रपणान जिवीत जियेले ती म्हणटा रायाचे दाका सरोसण पियोवना ती देवान तांकां अति उत्तम देणे दिले प्रत जाणवायचे देणे दिले कारभाराचे देणे दिले बऱ्या बऱ्या हुद्द्यार वचून पावयले पवित्रपणाक हर एक दिसा देव आदार दिता एक टेस्टमनी आयकून म्हज्या मोगाच्या न्हू कंटिन्यू कित्याक म्हळ्यार टेस्टमनी आयकत आसतना कसे ताणी सोम्याक उलो मारले सोम्या ती बळवून सवरवली सोमी कशे तांच्या आदारा पावलो हे घडी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड एकली बहीण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या घोवाक फूड पायपांत 4th स्टेज कॅन्सर आसा 4th स्टेज कॅन्सर म्हण डॉक्टरान म्हळे आनी फूड पायपांक ताका खंयचे फूड खावंक जायनातले जावं कश्ट जाताले तो इराऱ्यान बुडलो समज सगळे एंटायर फॅमिली रडोंक सुरू केली तेणी आमी ताका हॉस्पिटलाक आपण व्हेले थंयसर डॉक्टरांनी ताका किमोथेरपी जायचे म्हणून सांगले आणि ताका आमी किमोथेरपी सुरू केले किमोथेरपी जात आसतना ताका किमोथेरपीचे साइड इफेक्ट्स जावंक सुरू जाले त्या वेळार आमी डिवाइन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्ले आणि तांणी दिल्ले देवाचे उतार ह्या बाबाचे जिवितान काम करूंक सुरू केले कित्याक वर्ड उतार आमकां सकत लाभयता उतार आमकां बळ दिता उतार म्हणटा सिराक चॅप्टर 33 वर्स 1 जो सर्विसपराची भिरांत धरता ताचेर कसलेंच वायट येवचें ना सगळी देव भिरांती जियेत आसतना सगळे कुटुंब देवाक उलो मारता आसतना म्हज्या मोगाचेर तो कश्टान पडत जाल्यार ताका सुटका मेळटली मुखार वचचें आमी तांणी दिल्ली देवाची उतरां आमी सदांच उसार नासल्या तशेंच ताच्या उपरांत ताका 4th पटी पेट स्कॅन रिपोर्ट काढूंक सांगले आणि त्या वेळार त्या रिपोर्टांत देवाच्या उतरा मार्फत कॅन्सर सेल्स क्लियर जाल्यात म्हणून कळून आयले पण 4th पटी ताका पेट स्कॅन काडटा आसतना तितून पर्यंत देवाचे उतार ती वाचून आसले मागण्या ती भिदेसन आसले आराधना भाग घेवन आसले एवरीडे आराधना सगळी प्रत्येक येवकरिस्तांतलो जेजू म्हज्या गांवाची काकूत कंटिन्यू मागता आसतना म्हज्या दैवीक सकत ह्या भावाचे जिवीत स्पर्श करूंक लागले उतार म्हणटा की तो कश्टान पडत जाल्यार ताका सुटका मेळटली 4थ्या पटी पेट स्कॅन करता आसतना 4थ्या पटी पेट स्कॅन रिपोर्ट करता आसतना पेट स्कॅनाक कळून आयलें की कॅन्सराची पिडा ताची उणी जाला मात्र न्ही क्लियर जाते आसा म्हज्या मोगाचेर अजाप करचे देवाक तर आमी उलो मारचे आमच्या देवाक ताच्या सावळेंत रावंक जाय दानियल एक भाग्यवानपणान जिवीत जियेत आसतना श्रद्धाक मेश अबेदनगो भाग्यवानपणान जिवीत जियेत आसतना देव तांच्या आदारा पावनागी ह्या सोमाराच्या दिसा हो दीस तुमी आराम करता आसतना देव तुमच्या बगलेक नागी जावं खंयचे रिपोर्टचे टेस्ट वेता जावं देव तुमच्या सांगाता नागी म्हज्या मोगाचेर ह्या भावाच्या जिवितांत 4थ्या पटी पेट स्कॅन करता आसतना देव ताच्या सांगाता रावलो कित्याक तितून पर्यंत थांबान आसतना देवाक ताणें उलो मारूंक सुरू केलें साम चॅप्टर 145 वर्स 19 म्हणटा की आपणा भियोन चलतल्यांची इच्छा तो पूर्ण करता तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता आमचो देव निवारतलो म्हज्या मोगाचेर न्हू आमचो देव आमकां सोंड घालिना भाग्यवानपण पवित्रपण हटदन बसचें नाका ते सुपाटी 10 वर्सां पयलीं कितें जालां तें चिंतून बसों नाका थंयच सांपडून रावचें नाका आमचें जिवीत मोठवें आमकां आदार ह्या मोठव्या परिणात देव मात्र न्ही देव मात्र जाय चिंतलां आमच्या जिविताचें पवित्रपण इम्पॉर्टंट होलीनेस इम्पॉर्टंट
त्या खातीर म्हज्या मोगाचें पवित्र आत्मो तूं जिवितांत आज रास कर. तो पवित्र आत्मो तुका मुंदर व्हरीचें जाल्यार, तो पवित्र जिवितांत काम करचें जाल्यार ह्या वेळार पवित्रपणान हांवें तुवें जिवंक जाय. त्या खातीर फर्स्ट पॉयंट आयच्या दिसा इन्नर वूंड जावन आसा. आज देन फॉर 2:45 टावन 4 o'clock म्हणचे आयच्या आराधना भाग घेवन विशेषतेन मागा. म्हज्या काळजान खंय खंय गाय पडला, खंयचे खंयचे एरियांत हांव दुखला. जेजू म्हाका आपड म्हज्या लागीं जायना, इवन म्हाका तें भायर काडूंक जायना. तुवें मात्र म्हाका गुण करीचे, हात लायचे आनी बरेपण लाभयचे. आज तुवें तुज्या देवाचेर दवरलो विस्वास बिलकुल आज कितेंच निराश जावचो. आज तूं हर एक तुज्या पैणाचे देव तुका राखून व्हरता, सांबाळून व्हरता. तुजे पांय फातरां आदाळनाशे देव तुका आदारा पावता. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू भावाची टेस्टमनी कशी आयकले, कसो 4थ्या पॅट स्कॅनाच्या वेळार देव ताच्या आदारा पावन सगळो रिपोर्टच क्लियर जालो. सेम देव तुमच्या जिवितांत तुमच्या आदारा पावतलो. एकडे मागया मोगाळा बापा, ह्या सकाळीच्या वेळार तुका आमी अर्घ दिता बापा, तुका आमी वाकणटा बापा. आज जायते बाबणे टेस्टाक वेते आसात बापा, जायती बाबणे आज कॅन्सर म्हणून वयसान म्हणला बापा, जायत्या बाबणांक आज डायलिसीस आसा बापा, कोण ओपन हार्ट सर्जरी आसा बापा, कोण हार्ट अटॅक आयला बापा, कोण एक्सिडेंट जाला बापा, कोणाक मरेकार पिडेक सापडला बापा, थोड्या जाणां पिडास मेळना बापा, थोड्या जाणांची कंडिशन बॅड आसा बापा. बापा आज ह्या सगळ्या बाबणांक तुज्या मुखार उबारता बापा. बापा आज तांची दया दाखय बापा. हे सगळे स्वाद ह्या सकाळीच्या वेळार मागता आसतना बापा, बापा तुजी सकत, तुजी पदवी तांकां स्पर्श करून द्या वळा, स्पर्श करून दे बापा. तांची काळजा, तांची मनां, तांची जिवीत उक्ते कर बापा. बापा आपड बापा तांकां, आपड बापा तांकां, आपड बापा तांकां. आयज दीस बापा आमकां जण एकला तुजो आदार जायचे. सगळ्या वायटांत हांव देवसराच्या, काळोखाच्या, अंधकाराच्या सांकळेंत हांव आमकां सुटका लाभय बापा. बापा आज तुजी कृपा आमची जिवितां वळून येवं दी म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू आज 2:45 आनी 4 o'clock पर्यंत विशेष आराधन पेकोवणे खातीर कायन आनी आबेला विशाल म्हज्या मोगाचें न्हू एनोस केल्या उपरांत फाल्यां थावन फाल्यां सकाळीं म्हळ्यार 10, 11, 12 फाल्यां सकाळीं 9 वरांतून 12 वरां पर्यंत 3 दिसाचो त्रिंदूम सेंट आंतोनी आश्रम जेप्पू म्हज्या मोगाचें आसरो जेप्पू. त्या सुवातेर तुमकां कळीत आसा सकाळीं 9 वरांतून 12 वरां हांव आनी फादर भाजी वास त्या सुवातेर आसतले. आनी ह्या व्हडा संख्यान त्या मागीर मिसाचें बलिदान आनी नोवेना तशेंच आसतलें. तशेंच सांजेर मिलारांत सांजे 4 वरां 7 वरां पर्यंत सेम 3 दीस त्रिंदूम सांगा एकामेकाक ह्या व्हडा संख्यान आनी समेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. म्हज्या मोगाचें न्हू दीस जावं दी एक आशिर्वाद आसो. प्रत्येक तरा उतार म्हणटा की सिराक चॅप्टर 34 वर्स 14 सर्वेस्पराची भिरांत धरता तो केदीस कावजन सोना आपले धैर्य सांडचो ना. कित्याक सर्वेस्पर तांचो बरवसो. तुमचे धैर्य सांडी नाका, कित्याक सर्वेस्परस तुमचो बरवसो जावन तुमच्या सांगात उबे रावतलो आनी सगळो दीस चलोवन व्हरूंक तो सोमी तुमकां आदार दितलो, बळ दितलो. परतच्या टेस्टमनी आयकुया. देवाक आमी अर्घ दिवया. प्रेज द लॉर्ड. ग्रेसी वाज म्हणली बहीण गोंयांत आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत 12th स्टँडर्डांत शिकोवन आशिल्लो आनी तो शिकच्यांत मस्त पाटी आशिल्लो. ताणें एग्जामांत बऱ्या मार्क्सांनी पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव दीस आनी रात म्हणल्या बरी सदांच उसार नासली. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव म्हज्या पुता खातीर हांव मागोन आशिल्लीं. आज्या पितरान म्हणल्या बरी आतां म्हजो पूत बऱ्या मार्क्सांनी पास जाला. फर्स्ट क्लास मार्क्स ताका फावो जाल्यात. एदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आनी जन्मायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रेज द लॉर्ड. डोरोथी म्हणली बहीण लंडन तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा हांव काम कळोन घराच आशिल्ली आनी हांव कामाच्या सोदनेर आशिल्ली. कितलें काम सोदल्यारय म्हाका काम मेळनाशिल्लें. त्या वेळार हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना व्हडा भवार्थान सदांच उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भवार्थान हांव धन्य देवा लागीं सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं कळनासतना दिंबयेर पडोवन सदांच हांव मागोन आशिल्लीं. आज्या पितरान म्हणल्या बरी हांवें मागूंक सुरू करून 1.5 मंथांतच म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 19. नितीवंत मनशाचेर येतात ते कश्ट जायते आसात, पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पोर ताका निवारता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या बहिणीची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या बहिणीची डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जिवंत जेजू लागीं हांव कळनासतना म्हज्या बहिणीच्या डिलिव्हरी खातीर मागोन आशिल्लीं. आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या बहिणीक कितेंच बादाक नासतना म्हज्या बहिणीची डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जाली आनी ताणें एका चेडवा भुरग्याक जल्म दिला. प्रेग्नन्सी टायमार म्हज्या बहिणीक आनी ताच्या भुरग्याक राखून व्हेल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 113 वर्स 9. वन्स डे स्त्रियेक भुरग्या बाळांची संतोष बरीत आवय करून तिच्या घरान तिका वस्ती करूंक दिता. प्रेज द लॉर्ड. सारा डायस म्हणली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो मेडिकल रिपोर्ट येवचो आशिल्लो आनी तो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदां कळनासतना उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आशिल्लीं आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी म्हजो सगळो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 21 वर्स 31. गोड्याक झुजाच्या दिसा पासत आयतो केला, पूण जैत सर्वेस्पराचें.